सुरवातेक आमी गीत घेवया A37 वंदोन तुका. Baba, wandam tuka, sastangi purun, noman kurta. Surgincha Baba, wandam tuka, sashtangi podu, noman kotau. Tu somo gurkun, argandita, tu sosub aiku, doya rasa. Tu somogulku, argandita, tu sosotaiku, toya rasa. Baba buinino, noman tumka, atmenchi kurpin, Baba muka. Baba Bornino, no man kurka, atmiace kurpe, Baba mukar. Jisu chanawan, somolyanchi, istago dahamchi, vano sodi. Jesu chanawan, sol molyanchi, ishtago hamchi, wado sodi. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. Amen. आमचो देव जो सदांच आसलो, सदांच आसा आनी आसतलो, ह्या देवाची कृपा आनी शांती तुमची सोबी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या बाबडीनो, आज आमी आमच्या बाबार्थाचें व्हडांतलें व्हड सोत समोर उमतांव, आनी तें म्हणल्यार देवान आंकार मारयेक कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली. आनी हें सोत किरीत भाशेन 1950 आमचो पाप साहेब पियूस 12वो आनी सोत परगट केलें, जाका आमी डॉगमा म्हणटा. आनी त्याच दिसा आमकां किरीत भाशेन आयच्या दिसा आमकां किरीत भाशेन आमच्या भारताचो इंडिपेंडन्स डे, स्वतंत्रताचो दीस आमी समोर उमता. जे भाशेन मारयेक मनांतली सुटका मेवली, ते भाशेन आमच्या देशाक सुटका मेवली आनी आमचो देश मेकळीक जालो, बिकेम अ फ्री नेशन. आनी आमचे मनीस, भारताचे मनीस बसले आनी घटना कॉन्स्टिट्यूशन घडोवन हाडलें. आनी आमचे भारताचे मनीस आयज पर्यान राज चलयतात, परके मनीस चलयनात. ही आमकां सत्य मेवली. मारी भाशेन आमकांय हो फुडार फावो जातलो, आमकांय मेल्या उपरांत देवाची जिबीत फावो जातली. ह्या खातीर ह्या मिसांतल्यान
देवाक दिनवासुया आनी जायते फावटी आमची सत्या आमचो फ्रिडम आमी बरे तरेन वापरूंक ना देखून बोगसणे मागून देवाची काकुतीक उलो मारुया. सर पळयता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक आमेन. खुशालकायेन आमचे नाद भारत मातेचे नाद वापरून देवाक आमी मोहिमा गावुया. प्रार्थना. सर्व राष्ट्रांच्या देवा आमच्या मोगाड बापा ज्या दिसा तुवें आंकार मारयेक कुडियात्म्या सयत सर्गीचे मोहिमेक उबारून वेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुज्या जानवायेची आनी मोगाची व्हड कुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता आनी सर्गीचे मायेच्या आसऱ्या खाल भारत मातेची सोमेस्त भुरगीं सर वायटांतली सुटोवन आत्म्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी स्वर्गार सुखेस्त जिविताची भोवती भोगूंक पावूंक आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सभी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणीच्या ससनांक. आमेन. जुडिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उजियान जुडिताक म्हणलें, म्हजे दुवे संवसारांतल्या सगळ्या ओस्तऱ्यां भितर भोव व्हडट्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी सर्ग आनी प्रितूम रचलेल्या देवाक वाखाणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचें मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मतींतलो कदींच उबून वेचोना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो.
देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबाम आशिर्वाद तुजेर घालूं, कित्याक आमचें राष्ट्र चेपोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें गोट्टान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतोरें. देवाचें बरोबकार. A reading from the letter of Paul to the Galatians. For freedom Christ has set us free. Stand fast, therefore, and do not submit again to a yoke of slavery. For you were called to freedom, brethren. Only do not use your freedom as an opportunity for the flesh, but through love be servants of one another. For the whole law is fulfilled in one word: you shall love your neighbor as yourself. But if you bite and devour one another, take heed that you are not consumed by one another. But I say, walk by the Spirit, and do not gratify the desire of the flesh. For the desire of the flesh are against the Spirit, and the desire of the Spirit are against the flesh. For these are opposed to each other, to prevent you from doing what you would. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. The word of the Lord.
Thanks be to God. Can you rise for the acclamation? All generation will call me blessed. सर्विस्व तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे असो. लुका पोरमोणी जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मारीन म्हणलें, म्हजो आत्मा सोरीसपराक वाकांटा, देवा म्हज्या तारुका सवे म्हजो जीव मोर घोडटा. आपले ल्हानवीक चाकुन्नेचेर ताणें दिश्ट घाली, आतांच्यान सगल्यो पिडगा म्हाका बागी म्हणटल्यो. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो तांणी. सर बोलिश्ट पवित्र नांव ताची भक्ती कोत्तेल्यांक तो पावता. पिडकेचे पिडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गर्व दवरतल्यांक दिसपटायता. पदवीधरांक तो सुद्रां वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेलोल्यांक तो बऱ्या देण्यांनी बोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपली काकुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरवणाक गेलो. अशें आमचे पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक नितेकाली केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारियेसमा 3 म्हयने एलिझाबेथीची रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वगानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भुरग्यांनो, आज आमी भारताचे नागरीक कशे 2 परबो समोरमतात. पयली सुवातेर आंकवार मारयेचें स्वर्गावरण, the Assumption of Our Lady, our Mother, and second, आमच्या देशाची स्वतंत्रतायेचो दीस, Day of Independence. ही मुक्ती or freedom or independence मेवल्यार आयज 74 वर्सां बत्तात. मोगाच्या भुरग्यांनो, आमकां सगल्यांक सत्य जाय. We need our freedom. There are so many teenagers come to me and they tell me, Father, I don't like to stay at home. म्हाका घरांत रावून बरें दिसना. कित्याक आवय बापूय म्हाका बोगर सांगता, हें करिनाकाय, तें करिनाकाय. म्हाका करूंक जाय पळय तें म्हाका करूंक दिना. म्हाका ती सांगता शीक म्हणून. म्हाका ती सांगता मागणें कर म्हणून. अशें तशें कर म्हणून. म्हजी सत्या तांच्या हातान आसा. भुरग्यांनो, आमकां सगल्यांक सत्य जाय. लोकमान्य तिलक म्हणटालो, फ्रीडम इज माय बर्थ रायट. सुटका म्हणल्यार म्हजो कितें भाशेन म्हजो जल्माचो हक्क जावन आसा. सत्य म्हणल्यार कितें? वॉट इज फ्रीडम? जायते पावटी आमकां फ्रीडम म्हणल्यार वी हॅव वेरी रॉंग नोशन अबाउट फ्रीडम.
erroneous notion about freedom, false notion about freedom. आमकां फ्रिडम म्हणल्यार सत्य म्हणल्यार म्हाका जाय तें करूंक जाता. ही सत्य जावन आसा जायत्या जाणांक. No one can stop me what I am doing. Then we are in a fool's paradise. This freedom is only you find in the paradise of a fool. सत्तेन फ्री मनीस म्हळ्यार कोण? फ्री मनीस म्हळ्यार साद्या उतरांनी म्हळ्यार a person who will able to do the right thing at the right time without hurting others. म्हज्यान तर अशें करूंक जाता हांव किरीत भाशेन मेकळीकपणान भरलेलो मनीस. I am enjoying my freedom to the fullest. आमी पळयता जिविताचे एक एक भागाक आमकां जायते कायदे आसात. तूं गाडी घेवन रस्त्यार वेशी आमकां ट्रॅफिक सिग्नल दिश्टी पडटा. तूं तर ती क्रॉस करशी दुसऱ्यांची जिवीत तुजें जिवीत तूं त्रासान घालताय इन डेंजर. म्हणटकूच जिविताचे दर एक भागांत आमकां किरीत कायदे आसात. हे कायदे आमी बरे भाशेन पाडूंक जाय आनी हे कायदे 10 जाणांचें बरेपण सांबाळटा आनी राखता. जेन्ना म्हाका जाय तशें हांव करूंक कोत्ता तेन्ना 10 जाणांचें बरेपण हांव ओगडायतां. हे भाशेन जायते तवनाशे मनीस आमच्या संवसारांत उत्पन्न जाल्यात आनी आपणाक जाय तशें करून दुसऱ्यांचें जिवीत आनी आपणाचें जिवीत निसणटणाक पावयलां. Jean Paul Sartre, a philosopher, म्हणटालो, I am a free man, and because I am a free man, I can take away my life. I can commit suicide. No, you cannot commit suicide because you are not the owner of your life. You are only a custodian of your life. जिवीत देवा कडसून येता. आमी तें फकत राखूंक जाय, सांबाळूंक जाय. हो आमचो कायदो. हो फिलोसॉफर म्हणटालो ही म्हजी सत्य जावन आसा. जाय तशें जिवीत वापरूंक जाता. नाका तेन्ना जिवीत म्हजी कोबार करूंक जाता. सारकें ना हें चिंतप. जिवीत देवा कडसून येता हें जिवीत आमी राखूंक जाय. म्हणटकूच आमकां जिवीत दिलां देवान आमी ताचो परामोस करूंक ताचो सांबाळ करूंक तें फुलोवन हाडूंक. मोगाच्या बावडीनो आनी भुरग्यांनो आमी कितें पळयता जायत आमच्या भारतांत आयज. आयज हांव तर मेकळीकपणान जियेलो. इफ आय लीव माय लायफ इन फ्रिडम आय हॅव द रायट टू रेज माय वॉयसीस एगेन्स्ट इनजस्टीस. आनी आयज जे मनीस अनितीचेर वायटाचेर सरकाराचेर आपलो ताळो उबारता त्या मनशांक आमी पळयता कोणा भाशेन त्रास पडल्या पळय ते. तांकां दवरून भितर घातल्यात कित्याक आयज सत्तेन फ्रिडमान जिवंक आमकां जागोन आमच्या भारतांत. हे भाशेन आमच्या भारतांत आमचें जिवीत जिवंक अवघड केलां. ह्या खातीर आमी मागूंक जाय आमच्या फुडाऱ्यां खातीर. आयच्या दिसा आमच्या इंडिपेंडन्स दिसा आमचे फुडारी हांगा थंयसर उबे रावून व्हडले व्हडले नारे सुट्टले, व्हडली व्हडली व्हडपणां सांगतले आनी इंडिया इज अ फ्री नेशन अशें म्हणून सांगतले. पूण आजून ही सुटका आमकां मेळूंक ना. आमी आजून आमच्या मनशाच्या चपक्यान आसा. ही सत्या हो फ्रिडम आमकां मेळ्ळे शिवाय आमची इंडिया केन्नाच एक फ्री नेशन जावचें ना. मोगाच्या बाबडीनो देवान आमकां सगल्यांक एक प्रवादीक ताळो दिला आनी ह्या प्रवादीक ताळे वरवीं वी हॅव द रायट टू एनावन्स जस्टीस अँड टू डिनावन्स इनजस्टीस. काम वॉट मे हें आमचें काम जावन आसा. जेजून हेच भाशेन केलें.
जायत्या भाग्यवंतांनी प्रोफेतांनी आमी पळयता वायटाचेर निशेध मारलो आनी कितें तांकां घडलें जायत तांकां मारून उडयलें. पूण स्वता खातीर ते मेले. ह्या खातीर स्वतान आमी जिवंक जाय आनी आनी सुटका आमी परगटूंक जाय. आयज म्हत्वाचो दीस जावन आसा आमकां सगल्यांक आंकार मारयेन असल्या फ्रिडमान ती जियेली. जेन्ना देवान तिका उलो मारलो तुजे आपल्या पुताची तूं आवय जावंक जाय, शी वॉज द मोस्ट फ्री पर्सन टू से येस टू गॉड. आनी त्या वेळार देवाचो पूत तिचे कुसव्यान मनीस जालो. अ फ्री पर्सन who is know to do the right thing and to do it at the right time. असले मनीस आमी जावपाक जाय. आनी आमची फ्रिडमाचेर कोणूय आड वेता तांकां आमी कोसाक लावपाक जाय. हें धाकटुलें गायन जें आमी आयकतले ह्या गायनान हीं चित्रां आमकां मेळटा. This is my right. And I will fight for this right to live in freedom. असले सुत्तीन म्हाका तुका आनी सगळे भारतीय लोकांक ही सुटका फावो जावंक कोतकोत्यान आंकार मारीक फुडें घालून आमी मागुया. This is my right given by God, to live a free life, to live in freedom. Talking about freedom, I will fight for the right to live in freedom. If anyone tries to take it away, you'll have to answer, 'cause this is my right. Talking about freedom, I will fight for the right to live in freedom. Talking about freedom, I will fight for the right to live in freedom. आमचो भावार्थ आतां सगळीं आमी उबी रावून परगट करुया. सतमंतान देवाक, सर्वपदर बापाक, स्वर्गांत कुटुंबीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्वी सांबाळलो, आंकार मरयेंतान जल्मलो, कोंस पिलाताक ताणें खोस सोंसली, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका टिकलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्वपवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची मेल्यांची मोडसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो आतां मारीचे विणवणेन बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलोले पोरचेक गुलामपणांतली मेकळी जावंक उलो करतना आपल्या जिवितांत पयले ते स्वतंत्र जिवीत जियेवन पोरचेक नमुने जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक उर्बेन वावुरले. तशेंच आमच्या भारताचे राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक
तांकां बापा लागीं बोळ मागुया. रोयल बाबा आमचे मागणे आय. आमी क्रिस्ती भावा भयणींनी पातकी सोयंबाच्या वोंडावण्या पोरमोणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे स्फुर्ती पोरमोणे चलोवंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. रोयल बाबा आमचे मागणे आय. दोर क्रिस्ती कुटुंबांत आंकवार मरेची भोक्ती वाडोवंक तिचे शेगूण आमी आपणावंक आनी एका दिसा आमकांय सोर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. रोयल बाबा आमचे मागणे आय. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सोल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतोल्यांक बेगीनच पिकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. रोयल बाबा आमचे मागणे आय. सर्वेस्परा आमची सगळी मागणी आयक आनी मारी वरवीं आमच्या भारत देशाचेर आशिर्वाद घालून तुजीं भुरगीं कशीं एकामेकाच्या बरेपणांत एकामेकाचें बरें सोदून जिवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं आमेन. स्वीकार लो भगवान. स्वीकार लो भगवान. उपहार है दिल की ममता. स्वीकार लो भगवान. स्वीकार लो भगवान. तेरे प्रेम की बनी सरिता सदा मिले हमें प्रभु का. ये दाकरो रोटी बन लो विनंती प्रभु सुन लो. स्वीकार लो भगवान. स्वीकार लो भगवान. म्हजे बावडीनोय म्हजें तुमचें बलिदान सर्पदिदार देवा बापाक मानता तसलीं जाणून म्हाका. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेन आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्गींच्या बापा आंकार मारीच्या दोबाजीक स्वर्गा वरोणा दिसा ह्या तुज्या अपूर्व देण्या खातीर आमी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताये पासत तुका दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दारार देण्यांनी भरलोली आमचे भुमींतलीं इंदानां तुका संतोशान ओंपून दिता. त्याच बरोबर सोमेस्त आमच्या भाव भयण्यांचो वावर कोश्ट दुखां संतोश उस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगणीत मोगाच्या समर्पणांत आमची बेटवणी तूं मांडून घे आनी सुपोड कर. क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबीं आसूं. तुमचे सोबे आसूं.
आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पजिदरां सासरींच्या देवा, सर काणे सोताय जेजू क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जानवाय आनी बोड, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकार मारिया ताणें केल्ले सडवणीचें प्रथम पोड. तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सोडयली आनी अशें आमचेच संपूर्ण स्वतंत्रतायेची कुणां आनी बोरवांसो तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान व्हेल्ली आमचे माये बरोबर आनी सर्गींच्या सर दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायता. Surgani संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान. स्वर्गानी संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान. सोर्गी तुका सोय सोय सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पराची नामी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय. सोर्गी तुका सोय सोय सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर मैं मागता. जावं ती आमकां आमचे समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोसमरण सत्संग वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणी मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन बाबार्थाचो गूट परगोटिया. सोमिया जेजू, तुजें मरण आमी समरमता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगोडटा. तुज्या येण्याक आमी अंतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांचेस्को आमचे भाग्यवंत बापा, फिलीप आमचे गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर.
तांकां तुज्या इश्टाक गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजुडी तुमकां मोडपडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दोये कोरम्या मागता हांव कार मारये देवाचे माये संगाती भाग्योन धरून दिता आनी सर काडीत तुका मानवल्यान तर सगल्या भक्तां बरोबर सासरीच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्यात जेजू सांगाता त्यात जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. मोगाच्या बाबडीनो आमचें कॉन्स्टिट्यूशन आमची घटना आख्या संवसारांत एक बऱ्यांतली बरें कॉन्स्टिट्यूशन म्हणून सगल्यांनी लेखलेलें आसा. पूण तरी आसतना जाय ती स्वता हे कॉन्स्टिट्यूशनान आसा ती आजून आमच्या भारतांत आमच्या देशांत वेव्हारांत घालूंक ना. आनी ह्या खातीर आमचो भारत देश फुटलेलो आमी पळयता. वेगवेगळे धर्म आसात बरे भाशेन जिवंक आमचे लागीं जायना. मायनॉरिटीज आहा तांकां चेपून दवरलेले आमी पळयता. ग्रेस्त मनीस ग्रेस जायत वेता दुबडे दुबडे जायत वेता. हे भाशेन आमचो भारत देश चलता. हो देश आमी खेरीत भाशेन आमकां मारीच्या हातान घालुया आनी तिच्या भुरग्या सारकें जिवीत जिवून आमी स्वतान नितीन आनी मोगान जिवंक सुर्गीच्या बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तारेक पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परसर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन अंतरेकता. तर आमकां ती उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटवय आनी सर आकारांतली वाटाय. समेन जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासरींच्या ससनांक समेची शांती सरांकाल तुमची सभी आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती आसत्या तोंडान आमी वांटुया. पीस बी विथ देवाचे इशिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे इशिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे इशिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जिवो जेजू जो अनितीचेर वायटाचेर गुलामपणाचेर झुजलो. आमी आमच्या जिवितांत अनितीचेर वायटाचेर गुलामपणाचेर निशेध मारूंक होच जेजू आमकां बोड दिता. ताच्या जेवणाक आपयल्या तितली आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटा परस तुजो मोग
हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे बोव अमोलीक मास रगत मोजान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन ज्या दिसा आमचो भारत देश स्वतंत्र जालो आमच्या भारताचेर नवो उजवाड उदेलो अनितीच्या सांकड्याचो काडूक पयस करूंक गरिबीचो काडूक काडून उडोवंक आमकां नवो उजवाड आयलो ह्याच उजवाडान आमच्या भारत देशांत आमी उजवाडाचे नागरीक जावया मोदयांनीचे गुहपाट राहती मोदयांनीचे गुहपाट राहती गोरा गोरा रुका रुका गोरा गोरा रुका रुका उजवाडाच्यो पेटल्यो वाती भारत मातेक गावली ही मुक्ती भारत मातेक गावली मुक्ती नवो पुडा नवो हावे जोयता वाटेर आमचो मायंदे नवो पुडा नवो हावे जोयता वाटेर आमचो मायंदे
माता की जय जय जय, भारत माता की जय जय जय, भारत माता की जय जय जय, भारत माता की जय जय जय. आनंदान नाचून गायता विजय, आनंदात नाचून गायता विजय. भारत माते हो जय जयकार, भारत माते हो जय जयकार, भारत माते हो जय जयकार, भारत माते हो जय जयकार. करता आम्ही कोशे पुरा, करता आम्ही कोशे पुरा. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, मोहिमेक पावलोले आंकार मारीच्या मोहिमेमूत पुताची कूड आनी रगत संतोश बरी काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणें आमी तुका विस्वासान कोत्ता. आमचे देशाची उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशांत नीत, शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी समेस्त आंकार मरीच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुखीस जिविताची भौतीक आनी पुनर्जीवनपणाची मोहिमेक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. तुमकां सगल्यांक एक खुशाल बरीत परब आवडेता आंकार मरीची. एकलो बरोवपी म्हणटा, जाची आवय स्वर्गार आसा ताणें फकत ओद्दी वाट चलपाची आसा. ही इज हाफ द वे टू हेवन. आमची आवय स्वर्गार आसा, ही वाट आमी तांकुया तिचे भाशेन. आनी त्याच बरोबर आज आमच्या भारताचो उत्सवीक दीस, इंडिपेंडन्स डे. आमच्या भारता खातीर मागुया. आमच्या भारतान ही शांती आनी एकामेकाक आसा तसो मानून घेवप हें देणें आमकां सगल्यांक फावो जावंक. आनी भोव करून जे कोण समाजाचे देगेक सांपडल्यात, दुबळे आसात, तांकां आमी हात दिवन वयर काडूंक. हेंच म्हणून तुमकां सगल्यांक आयच्या दिसाची परबीं पाठयता. हॅपी इंडिपेंडन्स डे. Wish you the same. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तकल्यो बागायात आनी दर मागण्या फाटल्यान आमेन हो जबाब मोठ्यान दियात. आमच्या मोतीचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाचे सर लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांवूंक. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओत्रेक आपली खुशे प्रमाणे तो सुपोड करूं. आमेन. आनी सर पयदा देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. आमी गीत घेवया T31 निर्मले कुनवोरनी. Put my
Baugiaka atyani mornakali. Nirmode kuori naman kapurada ay kamkanje kaprahada. Nirmole kuo